बरोबर आयज आहा एस्मेराल्दा फेर्नांडीस ती 85 वर्सांची आनी वर्सा वर्स ती हांगासर येता ओल्ड गोवा नोयेनांग फेस्ताक आनी ती आयजूय हिंगा येयल्या आनी ओरिजिनली ती कालांगूट पूण ती UK बॉम्बे हांगासर सगळ्याक रावता. तर आमी विचारया माय तूं आतां हांगासर येयल्या हिंगा एका एक्सपोजिशनाक, तर हे पावटी तुमकां कितें डिफरंट कितें दिसलां? डिफरंट म्हणजे आमकां हें बांदून दिलां. हे पळय हें विलेज आहा पळय ती, तर तुका रूम मेवला सद्याक हिंगा? होय म्हाका रूम मेवला. 4-5 दीस जाले हांगा आतां. 4-5 दीस जाले हिंगा हांगासर जाता. तो आख्खी नोयेना तुमी हिंगा आसतली? होय होय होय. फेस्ट करून वयतली? फेस्ट करून वयतली. आनी तूं हें उमेवांक गेलो हेजो आमचो? 2 पावटी गेल्लो. 2 पावटी गेलो. तर हें तुजें एक्सपोजिशन जाता पळय तें कितले वर्सां पासून तूं आतां कितले पावट पयलां तें एक्सपोजिशन जाता तें? हें पळय ही आमची रॅलीक भायर काडल्या ती. म्हाका दिसता 3 पावटी तरी ती रॅलीक पयल्या. ओके. पूण हांव एवरी इयर हांव येता हांगा 10 दीस रावता. 10 दीस रावता? होय. आनी मागीर फेस्ट करून हांव घरा वयता. पूण गेल्या वर्सा म्हाका हांव सीक आसली, म्हाका येवंक मेळोंक ना. पूण फेस्ता दीस येवन फेस्ताची मीस आयकून गेली. ओके. आनी आतां हें पळय हें केलां पळय हे पावटी तें पळय आतां तुमकां तूं हें म्हणलें पळय तुका एक मेवली कॉटेज मेवली म्हणून, तर कशें दिसता तुका? बरें दिसता. एकदम बरें आहा. सगळें आहा, जेवण आहा, ब्रेकफास्ट आहा. ब्रेकफास्ट म्हणजे कशें हें क्वॉलिटी बरी आहा जेवणाची? होय होय बरी आहा एकदम. सगळें एकदम बरें आहा. म्हाका लायक जालें. ओके. आनी आतां तूं मागीर हें फेस्ट करून हूंय वयतली? बॉम्बे वयतली? हय. मागीर UK वयतली. आनी तूं एकलीच येयल्या माय? हो आहा कोण बरोबर? बॉम्बे इलेक्शन आसलें न्हू. ओके. तर आतां फाल्यां परवां म्हाजे पूत आनी सून येतली. तुका जॉइन जातली? हय. आनी ते इलेक्शन लागून उरली ती. बराबर येवपाची. ओके. आनीक तूं तुजो पूत आनी सून येतली 2 दिसांनी तुका? दुसरे परवां कालांगूट रावतली मागीर हांगा येतली. खाली उमेवांक येवचें ना. ओके. सद्याक सगळें हिंगासर आतां ती आतां 5 दीस आहा सगळें बरें आहा? एकदम बरें आहा. फेस्ता दीस वयतली हांव. हय. तर आतां तूं हें जाली सकाळीं हें करता पळय तेन्ना सकाळीं मिसाक वयता हिंगा? होय बाबा. मिसाक वयता? सदां 6 गेली. आयज हांव 7 गेली. आनी तो मेवलेलो म्हाका, पूण हांव पावोंक ना ब्रेकफास्टाक आनी जेवणाक. ते म्हाका सोदता सगळ्याक फोन करून. म्हणजे हिंगा तुका स्टाफूय बरो आहा? जे कोण पळय ते हें करता तेजे? तांकां म्हाजो हुस्को खूब आहा. तुजो हुस्को चड आहा? म्हाज्या बाच्याक फोन केलो तेणी, बाचो म्हाका घेवन येयलेलो हांगा. फोन केलो ती ब्रेकफास्टूय करूंक ना जेवणाक. तांकां हुस्को चड जालो? तांकां हुस्को चड जालो. म्हाका सांगता आतां तुका की हुस्कोय सोदली, बॉम्बे सोदली, सगळ्याक सोदली. म्हणजे हिंगा आतां तूं हे आहा पळय ते कोण जे चर्चीच्या पासून आहा पळय ते जे व्हॉलंटियर्स आहा पळय ते अशर्स आहा पळय ते फॉलो अप करता? होय, फॉलो अप करता. आनी ती गेटीर भितर सरोंक जायना पूण म्हाका भितर काडटात. तुका हें आहा प्रेफरन्स दिता? हय. व्हॉलंटियर पुलीस आहा ते वचोनी तिका म्हणटात. तुका वळखता आसतलें आतां इतले तूं तें पेता म्हणल्यार? पुलीस न्हू, हे आमचे हिंगा व्हॉलंटियर्स सगळे वळखता? व्हॉलंटियर वळखता. फादर बेस्ट वळखता. म्हाजें नांव जाणा. हो आमचो पात्रिश्यो. तेणेच आमकां हांगासर टेलिफोन नंबर यांचो दिवन आमकां हांगा अरेंजमेंट सगळें करून हें केलें. तुका हेल्प केलें? आधार कार्ड जाय म्हटलेलें हांवें हाडूंक नासलें. मागीर चेड्यान तें हें करून धाडलें हेचेर मोबायलाचेर. आनी सगळें बरें आहा बाबा, एकदम बरें आहा. गोंयच्या सायबान सदांच आमकां हे भाशेन येवंक दवरल्या पुरो भलायकेन. बरें. देव बरें करूं मागीर. तुका देव बरें करूं.